कुट्टाळी वेळसाव पाळे वाठारात कुट्टाळी फार्मर्स क्लबान मनीस बळाचो वावर कमी केला। वाठारातल्या शेतकारा क्लबान कापणेची मशीनां दिली। पळयात पुराय बातमी। आयज हांव वेलसांव जेन्ना हांगा हांव येता तेन्ना पळयता आतां बाबा रुकुजिनान सांगलां ग्रीनरी जी वेलसांव पळय धाकलोसो गांव जी ग्रीनरी जी आसा ती आमकां बरी सुबीत दिसता आनी शेतांचेर म्हणल्यार आनी उर्बा येता। जेन्ना आमी फार्मर्स क्लब करताली फार्मर्स क्लब जो घडोवन हाडलो कितलीं वर्सां जालीं आमकां जाता ते भाशेन आमी लोकांक आमच्या शेतकारांक आमी हेल्प करपाक वावुरता। खरेंच पयलीं सद्याक आमचे जे वेलसांव जे आमचे शेतकार भाव भयणांक कॉंग्रेच्युलेट करता कित्याक ती वर्साक 2 पावटी पीक काडटा जावं पावसाचें जावं गिमाचें। ही 2 पीक तें बरी भाशेन काडून ही बरी भाशेन ती आपलें आयज म्हाका दिसता शेत देखून बरें पिकलां आनी बरी पीक जाल्ली आसा। हांव तांकां कॉंग्रेच्युलेट करता। तशेंच हांव मागता आमचे लागीं कितें कोर्तालीं फार्मर्स क्लबाचें कितें जाय लागता तें आमी सदांच तांचे बरें आसा। तशेंच म्हाका दिसता आमी कोर्तालीं म्हण थोडे म्हणटले थोडे कमेंटूय बी मारपाक शकता हांव जाणा। म्हाका दूख जाल्लें आसा म्हणजे आमचे कोर्तालीं जी शेतां आसा थंय मातशें आमी कमी पडल्या। कमी कित्याक पडले जी मेशिनरी आसा ती मेशिनरी आमची रोमता आनी ते आमकां ताका लागून इल्लो प्रॉब्लम जालो आसा। तरी आसा ताचो तोडगो काडपाक आमी जे डिपार्टमेंटाक ऑलरेडी सांगलेलें आसा आनी जे एक्सपर्ट जे कोण आसा ताकाय आमी जातले बेगीन हाडून जी आमची शेतांची कुट्टाळ्याची शेतां आसा ती रोवपाक परत आमकां रोवपाक जाय। आनी कशेंय करून हांव थोडेशे कडेन 1 वर्स 2 वर्सां कडेन फाटीं फुडें जावपाक शकता पूण म्हाका तें कशी ते एक्सपर्ट हाडून बाबा ही रोमता कित्याक हेजें सोल्युशन काडून बाबा म्हाका जाता तितले बेगीन आमची ही शेतां उबी करपाक जाय। पयले सुवातेर हांव हिंगा लोकांक सगळ्यांक हाजीर जालें तांकां देव बरें करूं म्हणटा कित्याक एवरी टायम रोयताय आनी आमकां ती बरे भाशेन वेलकम करताय आपयताय आनी हें करतात आमचो सत्कार करतात। आनी तेच भाशेन ही शेतकारां जी वर्सान वर्सां शेत रोयता न्हू ते भाशेन सगळ्यांनी ती शेतां रोवची आनी आमचो फार्मर्स क्लब जायते हेल्प करता हें करपाक तांकां फॅसिलिटीज दिता त्यो तेंच्यांनी घेवच्यो आनी वर्सान वर्सां हें शेत आसा तें परत हें करचें न्हू वर्सान वर्सां तें रोवन तें मुखार हें करचें। ते भाशेन पयले सुवातेर हांव काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा एज ए प्रेसिडेंट ऑफ असोसिएशन की आमकां हें रोवपाक आनी हें न्हिवपाक ही सगळें आमकां हेल्प करता कोर्तालीं फार्मर्स क्लब आनी ताजो प्रेसिडेंट जावन आहा बाबा अंतरबाज आनी तसोच तो आमचो MLA आनी तेजी आज आमची मॅडम आहा ZP बाय मार्सेलीन सो मेर्सियन। सो आमी देव बरें करूं म्हणटा कित्याक ही शेत रोवपा न्हू आमकां जायनासली आनी आमचे शेतकार भाव भयणो रोवपा सोंड दिल्ली पूण जेन्ना आज आमकां हे क्लबाचो कोर्तालीं फार्मर्स क्लबाचो आदार मेळटा आनी ताका लागून आज सगळीं मुखार चलय आनी म्हाकाय उमेद येता की एज ए प्रेसिडेंट आज म्हगे 3rd टायम की तांकां जायो हांव मुखार सावन ह्यो एक्टिविटीज घरा कडच्यान मागोन गव्हर्मेंटा कडच्यान मागोन कितें तरी आज एग्रीकल्चरूय हेल्प आमकां करता। सगळे हाजीर जाल्ल्यांक सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा येयले इंट्रस्ट घेवन आनी रोकोजीम बाबान आमच्या MLAक सांगला तो ओड उस्तूंक जाता तितले बेगीन तो ओड मातशें उस्तूंक आनी आमकां दुसरी पीक करूंक मेवतो म्हूण आमी आशेन रावताय कित्याक गेले ते पाटी रोयलोलें सगळें पिड्यार जालें आमगेलें देखून हे पाटी तरी पूण तेजो भोर घेवन काम करूं कितें सगळी गरज आहा ती मिशनरी दीन आमकां टायम टू टायम आमकां ही सोलोगत मेळटा ताका लागून हांव तेजे उपकारी हे सगळ्या शेतकारी भाव भयणांक तेंच्या नांवान हांव ताका काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा। मनीस आहा न्हू तो MLA जावच्या पयलू सुद्दां आमकां जोतान तेणें घालून आमचें लिवोन बीन घेतलें। गोवा 365 खातीर हिरू महाले, समृता खणगांवकार आनी भक्तीपय बाळगी।